50 दिसांक पावपा सारकें उदक सांडावलें आसा, त्यामुळे आमकां काळजी करपाची गरज ना. नॉर्थाक मातशी उदकाची अडचण आसा, पूण तरी आसतना आमी आमचे जे तिळारी प्रोजेक्ट आसा तातूंतल्यान उदक आमकां सप्लाय जाता, अंजुणे प्रोजेक्टाचेर सप्लाय जाता आनी थंय तशें मुखार 40-50 गांवांत उदक आसता. पूण काही पॉकेट्स अशें आसता ती अशी उंच वाडे बी आसा, उंच लोकालिटी आसा, त्या जाग्यार मातशें उदकाचे प्रॉब्लेम आसता. आमी उदकाचे प्रॉब्लेम पर्टिक्युलरली नॉर्थाक सॉर्ट आवट करपा संबंदी 250 MLDचो प्रोजेक्ट पयर सुरू केलो. आतां सुरू केलो म्हटल्यार कितें, ताजी बॅरेज आसली बांदपाक जाय, उदक हाडून दवरपाक जाय, जॅक वेल आनी पंप आसता घेवपाक जाय. हें सगळें काम मुखारलें 2024 आनी 25 मेरेन पूर्ण जातलें, जेणे करून मुखारले 20 वर्सां नॉर्थ गोंयांत उदकाची अडचण आशिल्ली शेतकाऱ्या खातीरय बीन आनी पिवपा खातीर.